प्रीतीच्या भयणी बाबानो, आज सद्या काळाचो 33वो आयतार आणि आयचो आयतार विश्व गरिबांचो दीस म्हूण आमी समारंभता। पाप साहेबान नोव्हेंबराचे 19वेर 2017 वर्सा विश्व गरिबांचो दीस स्थापलो आणि आपल्या संदेशांत तो असो उद्गारलो, उतरांनी न्हय बोगोर कोरन्यांनी गरिबांचो मोग करुया आणि तांचे सोवे हुस्को दाखोवया। वातिकानांत बागियोन पेद्रूच्या चौक्यान 18व्या शेंकड्यान चाळ मारियाचें घर बांदलोलें ते क्रिस्ती कुटुंबान 1930 वर्सा पाप सायबाच्या ताब्यांत परत दिलें। सुमार 70 वर्सां माद्र भयण तातूंत रावून हें घर तांचे संस्थेचें मुख्य घर करून पवित्र सोबेंत तीं सेवा दितालीं। बायलांक जांच्या जिवितांत कांय कारणांक लागून घोव बरोबर जियेनात आनी तांकां पळयनात तसल्या बायलांची तीं सेवा करतालीं। 2019 वर्सा ह्या माद्र भयणांनी ही सुवात सोडून दुसरे एके सुवातेर तांचो वावर सुरू केलो आनी हें घर परत पाप सायबाच्या ताब्यांत दिलें। पाप सायब पोरजेक संदेश दिता, थंयसर ही सुवात लागींच आसा। पवित्र सोबेन ही सुवात एक 6-स्टार हॉटेल करून जायते दुडू एकठांवूंक जाताले, कित्याक हजारांनी लोक ह्या सुवातेर येतात आनी वस्ती करूंक सोदतात। पूण पाप सायबाचें मोन जालें घर नासलोल्या पासून गरिबांक हें घर तांकां उक्तें दवरून आनी तांचे सेवेक आयतो जावं। जेन्ना नोव्हेंबर म्हयन्यांत ह्या घराचो वावर सोंपलो तेन्ना पाप सायब फ्रांसिस्कान हें घर, जांकां घरदार ना आनी जीं गरीबसाणेन जियेतात तसल्या लोकांक उगडलें आनी विश्व गरिबाच्या दिसा आदल्या शुक्राराक उक्तावणेच्या दिसा सोबिताय पिकयता म्हूण उद्गारून ह्या घराची उक्तावणी ताणें केली। ह्या घरांत 16 न्हिदपाचे कूड आसात आनी आयज मेरेन जायत्या लोकांक तातूंत वस्ती करून भाग फावो जाला। ह्या घराचीं दारां पाप सायबान गरीब मनशांक जांकां घरदार ना तांकां ह्या घरांत वस्ती करूंक ताणें दिलां। जेवूंक आनी शिकूंक तांकां सवलत्यो थंयसर मेळटात। जायते मनीस आप कुशेन ह्या घरांत रावतल्याची सेवा करून तांकां बरेपण दितात, तांचे सोवें हुस्को दाखयतात। ह्या घराक एके भाशेन दुसरें जिवीत फावो जावन ज्या बाबा भयणांक कोण पळयना तांकां थंयसर बरेपण मेळटा, आसरो मेळटा। गरीब दुबळ्या सोवें आलाशिरो नासलोल्या बाबा भयणां सोवें किरीत भाशेन बोरवाशाचीं किरणां फाकोवंक देव आमकां जण एकल्याक आपयता। तांच्या जिवितांत उजवाडाचीं किरणां फाकोवन जियोवपाची रूच तांकां दिवंक पाप सायबाचो उलो। असल्या कोरन्या उदेशी आमचे गूण दुसऱ्याच्या बोरेपणा पासत वेव्हारांत घालून बाबा भयणीचे सेवे उदेशी आमचो वावर फुडें व्हरून आनी बोऱ्या कोरन्या उदेशी आमच्या वावराचो बरो फळ देवाच्या हातांतल्यान स्विकारूंक सदांच जागृत रावूंक देव आमकां आपयता। प्रमाणीकपणान आनी जबाबदारेन केलोल्या वावराक मजुरी आसताच। देव आमच्या हातांत वावर घालता तेन्ना तो वावर शार्थी पावूंक आमकां कुरपाय दिता आनी शेवटाक आमच्या वावराचो हिशोब घेवन जबाबदारेच्या आनी खात्रेच्या चाकराक इनाम फावो करता। शाबास बोऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, हीं वाकाणेचीं उतरां आयकूंक आमी सोगलीं आशेता। पूण तीं आमकां फावो जातोलीं जाल्यार आमच्या बेसा आनी आपोवण्या प्रमाणें आमकां दिलोलो वावर आमी जबाबदारेन फुडें व्हरूंक आनी विस्वासीपणान ताचो फोल दिवंक वावुरची गरज आसा। आयच्या पयल्या वाचपान म्हणणेच्या पुस्तकान एके सुगुणी अस्तोरीची आमकां खबर मेळटा। विस्वासीपणान जबाबदारेन मेहनतीन वावुरपी अस्तोरी ती,
सर्वेस्पराची भक्ती करपी जिचेर तिच्या पतीचें काळीज विस्वास दवरता। असल्यो अस्तोरी गरिबांक आनी गरजेवंतांक पावता म्हूण आमकां थावें जाता। असले अस्तोरीची देख घेवन जण एकल्यान आपलें जिवीत जबाबदारेन जियोंक आनी विस्वासी चाकरा परी आपल्या कुटुंबाच्या तशेंच गरीब दुबळ्यांच्या आनी सोमेस्ताच्या बरेपणा पासत वावरूंक प्रयत्न करून आमकां आपोवणें आसा। जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योंत पावलू थेसलोनिकारांक बरोवन सोमियाच्या दिसा विशीं जागृताय सांबाळूंक उलो करता। सोमियाचो दीस अकस्मात आनी कळो नासतना येतलो आनी त्या दिसा जण एकल्याची जोडटी जातली देखून जागृत आनी तयार रावूंक जण एकल्याक आपोवणें आनी उलो। आमी सोगलीं काळोखाची न्हय बोगोर दिसाची आनी उजवाडाची भुरगीं देखून आमच्या जिविताचो दिवो जागृतायेन उजवाडाच्या कोरण्यांनी जळटो दवरून आमकां देव आपयता। शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां तालेंताची वोपार सांगून जबाबदारेचे सेवक जावूंक आमंत्रण दिता। जेजू सर्गीचें राज तालेंताचे वोपारीक सोर करून जबाबदारेन वावरूंक आमकां आपयता। दोनी आपल्या चाकरांक आपली ग्रेस्काय वाटून दिता आनी काळ बोल्ल्या उपरांत एका चाकरा कडल्यान हिशोब घेता। जबाबदारेन विस्वासीपणान जागृतायेन वावुरलो चाकोर दोनिया कडल्यान शाबाशकी तशेंच आनीक देणी जोडून घेता जाल्यार बेजबाबदारेन अविस्वासीपणान आनी आळसायेन जियेलो चाकोर जिवितांत सांडटा। ही वोपार आमकां सांगता की देव वेगवेगळ्या मनशाक वेगवेगळीं देणी दिता। जेन्ना आमकां दिलोले गूण देणी गरीब दुबळ्याच्या बोरेपणा पासत आमी वापुट्टांव तेन्ना देव आमकां शाबासकेचीं उतरां दितलो। ह्या नियाळाचो फोळ कसो आमच्या जिवितांत तीन पावलां आमी स्विकारुया। पयले सुवातेर शाबास बोरे आनी खात्रेच्या चाकरा हीं उतरां आमच्या सोमियाच्या तोंडांतल्यान आमी आयकतल्यांव जाल्यार आमचे गूण बोऱ्या वावराक भोव करून गरीब दुबळ्याचे सेवेक वापडूंक गरजेचे। दुसरे सुवातेर शाबास बोरे आनी खात्रेच्या चाकरा हीं उतरां आमच्या सोमियाच्या तोंडांतल्यान आमी आयकतल्यांव जाल्यार जागृत आनी तयार आसप गरजेचें। जेन्ना एक मनीस तयार आनी जागृत आसता तेन्ना कोणाच्यानूच ताका फटोवंक जायना। आनी तिसरे सुवातेर शाबास बोरे आनी खात्रेच्या चाकरा हीं उतरां आमच्या सोमियाच्या तोंडांतल्यान आमी आयकतल्यांव जाल्यार आमी जबाबदारेन खालती चाकरां कशीं वावुरची गरज आसा। आमचे एकमोतीन आनी देवाचे कृपेन जेन्ना आमी जबाबदारेन वावुरतल्यांव तेन्ना बरो फळ वो बरो हिशोब दिवंक पावतल्यांव आनी हाचे उद्देशी सोर्गीचें राज जोडटल्यांव। जबाबदारेन आनी विस्वासीपणान खालते चाकर कशे वावरुया आनी गरीब दुबळ्याचे सेवेक आयती रावून आमच्या जिविताचे बोऱ्या वागणुकेंतल्यान देवा मुखार प्रमाणीक आनी महान जावुया।